हांव आयज शिरगांव फेस्ता वयता। सकाळीं फुडें उठलें 9:30 उठलें आनी 3 काशे किटली गेली आनी चोय आमगे कार रावता म्हणून वचूं आमी नेसले आनी कारां बसलें आनी हांव भायर सरलें शिरगांव वचूं। आमी सांवाड पावलीं। सांवाड सर्कलाको शिवाजी सर्कलाको पावतरी थिंगा मुगे भयणी वेट केलो आनी मुगे भयण येयली आनी ती कारां बसली आनी आमी रस्तो धरलो शिरगांव वचपाचो। आमी सकाळचीं 4:30 भायर सरलोलीं शिरगांव वचूं आनी आमी 5:30 म्हणल्यार शिरगांव पावलीं। शिरगांव पावतकीच आमी थिंग सायडीन पार्क केली गाडी आमगेली आनी आमी शिरगांव मिसा वचूं वाट दवरली। चोय वयर चडटा आसतना जेजू गेली इमाज मेळटा तेजे मुखार मागीर हो खुरीस मेळटा आनी मुखार कपेल आसा त्या कपेला भितर नाजारेताचो जेजू आसा। नाजारेताचो जेजू आसा ते जेजूच्या उम्या आमी उबी रावली सगळीं उबी रावली आसतना हांवें थिंगा रावन मुगेलो व्हिडियो काडपाक स्टार्ट केलो। व्हिडियो काडपाक स्टार्ट करतकीर तितल्या पावता म्हणसर मुगे टर्न येयलो उम घेवपाचो। हांवें उम घेयलो। उम घेवन जातरी मुखार गेलें। मुखार वयतकीर थिंगा सायबीण माय गेली इमाज आसा जी बुडया गाब्रिएलान ते खबर दिलोली जेजू तेगे कुसव्यान रचतो म्हणून आनी ते इमाजीचो आमी उम घेयलो आनी मिसा गेली। मीस आयकला चोय इमाज मिसा गेली मीस आयकली। मीस काबार जातकीर पेज जेवपा वचूं लायनी उबी रावलीं। पेज जेयलीं गाडयां बसलीं आनी आमी भायर सरलीं घार येवपा। आतां आमी घार येवपा भायर सरलीं वाटेर पावलीं। भायर सरता आसतना हेचो एटेल सेतू ब्रीज जायन आसा आनी आमी भायर सरलीं घार येवपा सांग्यार येता आसतना पोटाक भूक लागली म्हणून आमी सान्र गेलीं। सान्रा एक हॉटलां बसून आमी च्या पिलीं। च्या पितकीच हें हॉटेल च्या पितकीच हांव गेलें कारीं भितर बसलें आनी आमी घार पावलीं। थँक्यू।